कॅमेरा हे घे आणि फोटो मार. So I declare the result for by-election Panchayat Sukur ward number 10, which is reserved for SC category. Candidate number 1, Hiram Halankar, got 45 votes. Kajal Kalidas Vadekar got 9 votes. Sanjay Subhash Redkar got 300 votes. Subhash Halankar got 322 votes. And rejected votes 5, total 681. The margin of both candidates for 3 and 4 is 22. So I declare Subhash Ramnath Alankar is the winning candidate for ward number 10 for Sukuru Panchayat village. मस्त सगळ्यांक देवान नमस्कार करता. तसेच आमचे बोडगेश्वर तांकां नमस्कार करता. जे बाय इलेक्शन आसलें सुकूर पंचायतीचें वॉर्ड नंबर 10 तातूंतल्यान हांवें इलेक्शन लढयलें. आनी हें जें श्रेय आसा जे आयचे विनिंगाचें तें हांव सगळें म्हजे मायंडान घुसवाडलो. जे मतदार आसा तांकां हें सगळें श्रेय दिता. आनी हे श्रेयान विजयाचो व्हडलो वांटो म्हणटा तसो आमचो सिंहाचो वांटो जो जावन आसा आमचो आमदार गोंय राज्याचे पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे. तशेंच म्हजे वांगडी जे रात दीस वावुरले जे जावन आसा सरपंच, डेप्युटी सरपंच, सगळे पंच मेंबर 9. तशेंच म्हजे ग्रामस्थ आनी म्हाका जाणट्यांनी कोणें आर्थीक जावं सपोर्ट दिलो तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जें हांवें उतर दिलें ज्या वेळार आमी पंचायत इलेक्शनाक गेल्ले तेन्ना म्हजो चलो इलेक्शनाक राविल्लो ताका गव्हर्मेंटूय जॉब मेळ्ळो आनी ताका लागून हें इलेक्शन आयलें. पूण जे एश्युरन्स आमी दिल्लें ती ह्या फुडल्या टर्माक 2.5 वर्सां उरल्या डेव्हलपमेंटाचे बाबतींत ती आमी पुराय करपाक आमच्या आमदार आनी पंचायतीच्या सहकार्यान जे उतर दिलां तें पूर्ण करतलो. आनी ती कामां अर्दी कुटी उरल्या रस्त्याची, लायटीची, उदकाची आनी तशेंच सार्वजनीक जी कामां आसा ती हांव पूर्ण करतलो इतलें सांगून परतून एकदां सगळ्यांक म्हजे मायनीचे आनी दुसऱ्याच्या सगळ्या मतदारांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार करता. आनी तुमी देख दिल्या म्हणून तुमकां थँक्यू.